इतलो व्हडलो आयटी हब गोंयांत करपाक सोदपी गोंय सरकार आंगणवाडीच्या अवतिकायेक लागून मात्तूय संवेदनशील ना. जंय भुरग्यांच्या मुळाव्या शिक्षणाचो श्रीगणेश जाता त्याच सुवातींची अवतिकाय जाल्या. सरकाराच्या प्राथमीक शिक्षण धोरणाच्या कोशक भोयो भोयो जाल्यात ते दाखोवपी गोमंतक टीव्हीचो हो ग्राउंड झिरो रिपोर्ट. खरें म्हळ्यार प्राथमीक शिक्षणाची बुन्याद आसा ती अंगणवाडी, जंय भुरग्यांक वर्णमायेची ओळख जाता आनी शिक्षणाची चव लागता. एका वराच्या शपथविधी सुवाळ्याक कोट्यांनी रुपया मोडपी राज्य सरकार राज्यातल्या 60% अंगणवाड्याची जी अवतिकाय जाल्या ती पळोवपाक तांकां टायम ना. कशी शिकतात ह्या अंगणवाड्यांनी ही भुरग्यांक आनी ह्या अंगणवाड्याची दिक स्थिती कशी जाली ह्या बद्दलचो हो प्रसारीत. कोणूच दखल घेना. आंगणवाडी जावं बालवाडीची परिस्थिती पळयली जाल्यार सामकें रडपाचें इतलें आसा. तांकां टॉयलेट फेसिलिटी ना, इतली बुरशी प्रमाणान ते मेन्टेनन्स आसा, कित्याक तांकां फंड्स मेळना. आमकां आयकूंक येता ते भाशेन गोवमेंटांतल्यान फक्त 1,000 रुपया मेळटा आनी पंचायतांतल्यान 500 रुपया. सो हे 1,500 भितर ते कितें सुमार मेन्टेनन्स करपाक शकता आनी कसली सुमार फेसिलिटी दिवपाक शकता हें सगळ्यांक खबर आसा. सो मागता आमी गव्हर्मेंटा कडेन की जाता ते भाशेन ह्या सगळ्या आंगणवाडीक सारको तो बरो तो एटेन्शन दिवचो आनी ह्या भुरग्यांक जे शिकपाचे एनवायरमेंट आसा तो बरे भाशेन तांकां दिवचो, नाजाल्यार तांकां एक हेल्थ हॅजर्ड जावन ते दुयेंत सुद्दां पडपाक शकता. ते परिस्थिती पळयली जाल्यार आतां पावसान आनी सांगपाचें ना, पावसान आनी तितलें वायट जाता सिट्युएशन. फक्त दक्षीण गोंयांतूच न्हय तर उत्तर गोंयांतल्या साबार आंगणवाड्यांची अशीच वायट अवस्था जाल्ली आसा. राज्यातल्यो 60% आंगणवाड्यो आयजूय भाड्याच्या कुडींत चालू आसात. सरकाराचे मंत्री फक्त आणि फक्त एका खंयच्याय आंगणवाडीच्या नव्या बांदिल्ल्या इमारतीचे फीत कप्पा पुरतेच उरल्यात काय? अशा आंगणवाड्यांनी ही ल्हानसान भुरगीं शिकतली कशी आणि तांकां मेळपी शिक्षणाचो दर्जो कितलो आसतलो काय असे प्रश्न शिक्षण तज्ञ विचारतात. एक गजाल जी सरकारी रेकॉर्डांत मेळटा ती अशी की किमान 60% आंगणवाड्यांक भाड्याचे जागे आसात. आजूय तांचे कडेन स्वताचे जागे ना. हाचोच अर्थ असो की थंय रांदतात, थंय सामान दवरतात, थंय धान्य दवरतात, थंय वस्तू दवरतात, थंय साधनां दवरतात, थंय भुरगीं बसतात, थंय भुरग्यांनी खेळपाक जाय हो जागो खंय आसा. आनी हो जागो नासतना आंगण नाशिल्ल्यो आंगणवाडी आमी चलयत आयल्यात ताजेरूय विचार जायना. ही एक बरी संद आशिल्ली खरें म्हणजे ह्या शिक्षण धोरणान दिली की तुमी बेगिनात बेगीन हें काम करा. म्हाका कळ्ळां त्या प्रमाण सादारणपणान 150 आंगणवाडी ह्यो आतां ज्या मुळाव्या शाळांनी जागो आसा थंय त्यो आतां हालयल्यात किंवां हालोवपाची प्रक्रिया चालू आसा किंवां ती पुरी जाल्या अशें धरुया. पूण म्हजो प्रश्न आसा तो जागो दिलो हांगा पर्यंत ठीक आसा, पूण जे तरेचे शिक्षण जावंक जाय त्याचे खातीर जे जावंक जाय हे सगळे प्रशिक्षण अजून पर्यंत फक्त ऑनलायन पद्दतीन दिल्लीच्यान चलता. गोंय सरकारान ह्या बाबतींत कितें केलां जाल्यार ते आमचे पर्यंत तरी अजून पर्यंत पावना. कांय म्हयन्या आदी केंद्रीय बायल आणि भुरगीं कल्याण मंत्री स्मृती इराणी गोंयांत आयिल्ल्यो. गोंय मुक्त जावन 60 वर्सां पुराय जाल्ल्या निमतान गोंयांत आंगणवाडी खातीर वट्ट 60 नव्यो इमारती बांदून दितली अशी घोशणा तांणी केल्ली. ह्यो 60 आंगणवाडी केन्ना मेळटात त्यो मेळून दी, मात सद्या आसात त्या आंगणवाडीक तांच्या परिस्थितींतल्यान मुक्ती मेळटली अशी आशा आणि अपेक्षा शिक्षण खात्यातले जाणकार आणि भुरग्यांचे पालक करतात. अंदाजे अर्थसंकल्पात सरकारान टोटल अर्थसंकल्पातलो 12% खर्च
व शिक्षणय मळाचेर जाता अशें सांगिल्लें आसा। अंगणवाडीक म्हयन्याक फकत 1.5 हजार रुपया मेळटात, हाज्या वयल्यान सरकार प्राथमीक शिक्षणा खातीर कितलें उदासीन आसा हें दिसून येता। गोमंतक टीव्ही खातीर हांव गौरव प्रभू मलकणेकर। आयआयटीचो विषय घेऊन हांव सांग्यार वेचून आयला, देखून आयआयटी सांग्यारूच येतली, थळावा आमदार आनी मंत्री सुभाष फळदेसायान सांगले। सांगेकार न्हय जाल्यार भायले लोकूच आयआयटीच्या विरोधान आसात अशें ताचें म्हणणें। सांगेकार हो विरोध खपोवन घेवचे नात अशें सुभाषान सांगलां। आयआयटीक लागून सांगेच्या शेतकार भावांचें कसलेंच लुकसाण जावचें ना। जी कोणाची जमीन आयआयटी करपाक वयतली तांकां लुकसाण भरपाय मेळटली अशेंय तो म्हणटा। गोंयान भितर सगळ्या प्रकल्पांक जे आडमेळी हाडटात ते इन्स्टिगेशन सांग्यार येवन करतात, आमी ते खपोवन घेवचे ना। सांग्यार जर भायले कोणी येवन खंयचेय राजकीय पक्ष जावं कोणी एनजीओ आसुनी जे सगळ्या प्रकल्पांक विरोध करतात ते जर सांग्यार आयले जर जायत जाल्यार सांगेचे लोक थंगा उगी रावचे ना। सांगेचे लोकांचो फूल सपोर्ट आहे। सांगेचो आमी 1.5 हजार लोक जेन्ना पयली समर्थन म्हणजे आमी ओपन ओपिनियन करपा खातीर जी मिटींग घेतिल्ली सांगेकारांक ते सगळे लोक 1.5 हजार लोक आयले, एकय मनशान आमचे ताका विरोध केलो नाशिल्लो। ताजे पयलीं जे शेतकरी म्हणून आसात तांकां हांव सेपरेटली घेवन बसलो, तांकां सांगलें की तुमचे जे लॉसीस जातात ताच्या प्रचंड प्रमाणान तुमकां परत बेनिफिटय जातले। सादारण ते 1.5 हजार लोक आयआयटी जाय म्हणून आयले अशें गोंयान भितर केन्ना जायनाशिल्लें की जाय म्हणून कोण येनाशिल्लें, जाय म्हणटाले घरा कडेन रावून, पूण आयज लोकांक कळ्ळें आसा की आमी जाय म्हणून जर लोक येना समोर येना जर जाय हे प्रकल्प आसा ते करता। आनी आयआयटी हो एज्युकेशन इन्स्टिट्युशन ग्रीन प्रोजेक्ट आसा, ती कोणाची फॅक्ट्री न्ही, पोल्युशन जावपा खातीर ताजे दुष्परिणाम जावपा खातीर न्ही, आनी सरकारी जमनी भितर जाता कसलेच शेतीची नुकसानी जायनासतना एक झाड मारनासतना हांगा सगळो हो प्रकल्प उबो रावता। सो कितें जालें तरी खंयच्याय परिस्थितीन सांगेन आयआयटी जातली हें लोकांचें मत आसा, आनी त्या खातीर लोकांची 4 हजार पसून लोक येवन समर्थन करपाक जाय जर जाय जाल्यार लोक येतात। आमची तयारी पूर्ण आसा। हांव हो कारण हो इलेक्शनाचो मॅनिफेस्टो आशिल्लो म्हजो की हांव जिखून आयलो तो पसून आयआयटी जाय म्हणूनच जिखून आयला। दिवचल शारांत रस्त्यार गोरवांची समस्या आयजूय कायम आसा। रस्त्यार बसपी भटकी गोरवां अपघाताक कारणीभूत थारतात, तशेंच बरेचशे फावट अपघातांत गोरवांय मरतात। फाटल्या 2 दिसांत दिवचलच्या पालिका वाठारांत जाल्ल्या अपघातांत एका पाडक्या सयत 3 गोरवां मेल्यात, जाल्यार ह्या अपघातांत एक मोटरसायकल चलोवपी आनी हेर दोग जाण जखमी जाले। ह्या भटक्या गोरवांची तांच्या धन्यांनी जबाबदारी घेऊन सहकार्य करचे असे नगरसेवकांनी आवाहन केला। नगरसेवक विजय कुमार नाटेकार, हांव शेतकऱ्यांक विनंती करतां की तुमची जी गोरवां आसा तुमी रस्त्यार बी खंय सोडटा तांकां बांदून दवरात, कित्याक पयर एक एक्सिडंट जाला लाखेऱ्या आनी म्हस मेल्या, काल हांगा अजून म्हणून एक एक्सिडंट जाला आनी बरी गाय मेल्या आनी ऑन द स्पॉट मेल्या। तशेंच काल राती परत ओमलींग एक्सिडंट जाला, ओमली पलटी जाली आनी वासराक मार बसलो। आमी त्या वासराक गाडयेन घालून गोशाळेन पावयलें, पूण गोशाळेन पावल्याक ते वापरून मेळ्ळे। म्हणून हांव शेतकऱ्यांक हात जोडून विनंती करतां की तुमची गोरवां एक तर गोठ्यान बांदात, ना जाल्यार आमी गोशाळे कडेन करार केल्लो आसा ते गोशाळेन धाडपाचो प्रयत्न करुया। आमी तुमी सांगा आनी आमी तुमकां मदत करतले। दर वर्सा प्रमाण श्रावण म्हयन्यांत जावपी वास्कोचो श्री दामोदर भजनी सप्ताक ह्या फावट 3 ऑगस्टाक मनोवपाचो निर्णय उत्सव समितीन घेतला। त्या प्रमाण सप्ताह मनोवच्या पयलीं उत्सव समितीन आयज जामावले वचन श्री दामोदराक नाल दवरलो, तशेंच अंदुजो भजनी सप्तक निर्विघ्नपणान पार पडचो अशें सांगणें लेगीत केलां। 123 वर्सां आदीं सुरू जाल्लो हो सप्तक आयज मेरेन लोकांचें श्रद्धास्थान जावन आसा। काल मिटींग जाली रविंद्र भवनान, कलेक्टर सगळे आमची कमिटी मुन्सिपालिटीचे
त्यांच्यानी सगळ्यांनी ठामपणे सांगला की यावर्षा सप्ताह बऱ्या व्हडल्या प्रमाणात जातलो, जे सगळे लोक आतुरतेन वाट पळयता. आज आम्ही देवाचो हांगासर कौल घेऊन देवाचो प्रसाद घेऊन फुडलो येणारो सप्ताह सगळ्यांक सप्ताह येऊचे, देवाचे दर्शन जातले ज्या पद्धतीन जातले. ही कमिटी प्रेस कॉन्फरन्स घेऊन आणि काही गजाली सांगपाच्यो आहा, क्लियर करपाच्यो आहा, जाल्यार सगळ्यांकडे मागता हांव की यंदाचो सप्तो जातलो आणि तुमच्यो सगळ्यांच्यो मनोकामना देव दामोदराच्या चरणी येऊन तुमच्यो पूर्ण जावच्यो. सत्तरी म्हालांतल्या कुमठळ काजरे घाट घसघश्याचेर बुडिल्ल्या दुसऱ्या तरणाट्याची कूड बुधवारा दिसा सापडली. दुसऱ्या तरणाट्याची कूड सोदपा खातीर नौदळाचे जवान आयिल्ले, पूण ताणें सोद मोहीम चालू करच्या पयलीं तांकां कूड दिसली. सोमारा दिसा वास्कोचे दोग तरणाटे ह्या घसघश्यार बुडले. हातूंतल्या सशी सोमनळाची कूड सोमारा राती कडेन मेळिल्ली, पूण गौरव सिंगाची कूड मेळूंक नासली. वाळपय उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी ताचो सोद घेतिल्लो, पूण तांकां ताजी कूड मेळूंक नासली, ती आतां सापडली. थळाव्या लोकांची मान्यताय घेनासतना दक्षिण पश्चिम रेल्वेन बेकायदेशीरपणान बांदकामां चालू केल्ली. ते काम गोंयचो एकवट संघटनेन आनी कासावलेच्या लोकांनी बंद केली. अशी बेकायदेशीर कामां गांवचे लोक खपोवन घेवचे नात अशें सांगल्या उपरांत कामगारांनी बांदकाम बंद केले. उच्च न्यायालयान काम बंद करचे असो आदेश दिवन लेगीत बेकायदेशीरपणान ही कामां चालूच आसली. ह्या प्रकाराचेर जिल्हो अधिकारी आणि सरकारान लक्ष घालचे अशी मागणी गोयच्या एकवट संघटनेन केल्या. तशेंच परतून बेकायदेशीर कामां जायत जाल्यार गांवचे लोक कशेच उगी रावचे नात अशेंय तांच्यांनी सांगला. आयज RVNL एक इलिगल काम हिंगा कासावली चालू केलेले आसा. पयलीं तेंच्यांनी सगळीं माडां खातुल्ली, आयज ते कोणाचे प्रॉपर्टीन बसून एन्क्रोच करून थिंगा माल घालून एक कितें एक बॉक्स जंक्शन बॉक्स कितें बांदता कोणाच्या भाटान. आतां हे RVNL जेन्ना सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर दिलेलो आसा काम बंद करपाक, तरी पासून हे इलिगल करीत रावता. सो हांव मागतां कलेक्टर आनी गोंयचे सरकाराक, हे जे पळय तुमी कितें करता हे बंद करचे, आनी जे इलिगल काम दुसरे पार्टी ह्या ट्रॅका सायडीक जाले जाल्यार गांवचे लोक हे भायर येतले हे पयलेच गव्हर्मेंटाक शिकवणी दिता. गोरवांचेर एसिड उडोवपाच्यो क्रूर घडणुको वास्कोन घडपाक लागल्यात. गाय आसूं वा बैल ह्या मोनजातींचेर एसिड हल्ले जावपाक लागल्यात. गोरवांच्या फाटीर कानार पांयार एसिड उडयल्ल्या कारणान तांची कात लासून गेल्या. ह्या घडणुकांची चौकशी करची अशी दुबावितांचेर खर कारवाय करपाची मागणी थळावो आमदार दाजी साळकारान विधानसभेन केल्ली. मोनजातीचेर कोण हे एसिड उडयता, तांचो उद्देश कितें आसा हें कळपाक वाट ना, पूण ह्या विशयाचेर खोलायेन चौकशी करपाचें उतर मुख्यमंत्र्यान दिल्ल्याचें दाजीन सांगलें.
आमी गेले जाल्यार 10-15 दीस पयली एका गाये कडल्यान सुरवात जाली आनी आतां आमकां एक 5-6 दीस पयलीं आमकां लोकांनी येवन सांगपाक लागले की अश्यो अश्यो प्रकरणां घडटात, गायो आमकां डॅमेज कंडिशनान दिसता, म्हणजे कातीत सोलिल्ल्यो दिसतात, तेन्ना तुमी ताजेर इन्क्वायरी करची. तेन्ना आमी इन्क्वायरी केन्ना तेन्ना आमकां अशें दिसून आयलें की कोण तरी जाणून बुजून तांचेर एसीड उडयता, म्हणजे एक तर तांकां धांवडावपा आसत नाल्यार कित्या खातीर म्हाका खबर ना, तांचें कितें हें आसा काय कितें षडयंत्रूय आसा जाल्यार म्हाका खबर ना. पुणून सगळ्या कडेन अशें जाता आसतना दिसलें. तेन्ना आमी काल असेंब्लीक हो मॅटर रेज केलो, पयलीं पुलिसांकूय सांगिल्लें इन्क्वायरी करा म्हणून. तेन्ना सिरियस जातकूच म्हणजे 15-20 गायो अश्यो जेन्ना डॅमेज जाता तेन्ना कोण तरी मुद्दमूच करता आनी कित्या खातीर करता तें अजून कळना, पूण करता अशें जाता जाता. म्हाका सांगन दिसता की आज गाय आसूं जाल्यार खंयचेच मुखे प्राणी आसूं, तो कुत्रो आसूं नाल्यार बोकडी आसूं नाल्यार कितेंय आसूं, तांकां तांच्या असो ट्रिटमेंट दिवप योग्य न्ही म्हाका दिसता. आनी त्या खातीर खंय तरी काल आमी हो असेंब्लीन रेज केलो इश्यू आनी आमकां सीएमान एश्युरंस दिला की आपूण पुलिसा कडेन त्या कल्प्रिट्सांक बूक करपा खातीर इमिडियट एक्शन घेतलो म्हणून. ना कांय कळना कितें तें, म्हाका दिसना अशें. पुणून खंय तरी काल एका भुरग्यांनी म्हाका हांगा सांगलें असेंब्लीनूच की तांच्याय भागान थंय अशें गायेंक राजू घालप नाल्यार तांकां चेनी घालप असो कितें प्रकार चालू आसा म्हणून. सो म्हाका दिसता हातूंत खंय तरी वेवस्थीत इन्क्वायरी करपाक जाय हें कित्या खातीर जाता तें आनी ताजो शोद लावपाक जाय. न्ही हांवें षडयंत्र आसूंक शकता म्हणलां आनी दुसरें म्हणल्यार गायूच न्ही, खंयच्याय मुख्या प्राण्यांक बसून जावं तो कुत्रो जावं माजर जावं बोकडी जावं कोणीय जावं हांकां अशें एसीड उडोवप म्हणजे सामकें इनह्युमन, म्हणजे कृत्य करप पसून इनह्युमन. एसीड उडोवप म्हणल्यार तें खूब वायट गोश्ट आसा आनी तांकां तें भासता आसतना म्हणजे पळोवपाक पसून आमकां खूब वायट दिसता. हें खंयच्याच हाजेर हातूंत खंयचो धर्म आनी हातूंत खंयची जात ना, हें मुख्या प्राण्यांचे गोश्ट आसा. ट्रिटमेंट सद्या पिपल फॉर एनिमल्स करता, ते थंय वचून तांकां मलम बिलम लायता, पूण एक एकदां मलम लावन पसून जायना, तांचे घाव इतलो व्हडलो आसता. थोडो तुमकां जाय जाल्यार हांव फोटो शेअर करता, तुमकां दिसतले म्हणजे घाव येदे व्हडले आसा की तें भरप खूब डिफिकल्ट. जाल्यार फाटल्या 24 वरांत 130 कोरोना दुयेंती बरे जाल्यात. बुधवारा दिसा एकाय कोरोना दुयेंत्याक मरण आयिल्लें ना. सक्रीय कोरोना दुयेंत्यांचो आंकडो 725 पावला. परत एक फावट कोरोना दुयेंत्यांच्या मरणाचो आंकडो वाडपाक लागला. गोयान बुधवारा दिसा कोरोना दुयेंत्यांचो आंकडो परत वाडलो. बुधवारा दिसा 135 नव्या कोरोना दुयेंत्यांची नोंद जाल्या, जाल्यार फाटल्या 24 वरांत 130 कोरोना दुयेंती बरे जाल्यात. बुधवारा एका कोरोना दुयेंत्याक मरण आयिल्लें. सक्रीय कोरोना दुयेंत्यांचो आंकडो 725 पावला. परत एक फावट कोरोना दुयेंत्यांच्या मरणाचो आंकडो वाडपाक लागला. डेंगू चिकनगुनियाच्यो केशी वाडटात, हाचेर नियंत्रण हाडपा खातीर भलायकी खात्यान फॉगिंग तशेंच हेर कामां पावसांत न्हय जाल्यार पावसा पयलीं सुरू करची. ह्या कामाक लागपी चड कामगार लेगीत घेयात अशी मागणी आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स, दिगंबर कामत विजय सरदेसाय, आलेक्स सिक्वेरा, युरी आलेमांव हाणें केली. नगरपालिका आनी पंचायत हांणी वॅक्टर बोन दुयेंसाविशीं सादूरतायेन काम करप म्हत्वाचें अशें विरोधी आमदारांनी म्हणलां. भलायकी खात्याचे कर्मचारी नगरपालिकेची झाडां कापपाची कामां करतात अशी खर टिका विरोधकांनी केली. ह्या दुयेंसांचेर नियंत्रण दवरपा खातीर प्रत्येक पंचायतीक आनी नगरपालिकेक निधी दितात, त्या खातीर परत आतां ह्या विशीं शार उदरगत खातें तशेंच पंचायत आनी नगरपालिकेच्या अधिकाऱ्यां वांगडा बसका घेवन ह्या कामांक कळाव कित्याक जाता ताचो नियाळ घेता अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन सांगलें. फॉगिंगाचे उलयलां मिनिस्टर, फॉगिंग कितको करतो तो, जर तें हें करपा हाव टू टॅकल खूंय सावन जाल थिंगसान सारकें क्लॅरिटी ऑन हाव द फॉगिंग वील बी डन. स्पीकर सर, ऑफ डेंगी केस क्लॅरिटी ऑफ हाव द फॉगिंग वील बी डन.
बेसिकली स्पीकर सर दिस इज मेनी टाइम्स दिस इज डेंगू इज सच अ केस एट द मोमेंट नंबर ऑफ टोटल नंबर ऑफ केसेज विच आई मेंशनड इज 102 आई हैव गिवन यू द फुल डिटेल्स वेयर व्हाट बट देयर इज when he if he talks about eradication of dengue and all whatever is the overall methodology that is followed is being followed all the health officers are pretty active they do whatever they need the support also like that if you go to see there are rogi kalyan committees also at the panchayat level panchayat help also is required this health department everybody thinks that this is the role only of the health department to carry out fogging and all it is not going to be possible health department urban if you go to the municipalities they also run short of foggers panchayats are buying whatever they want Direct, I would ask the honorable minister, direct the panchayats to buy fogging machines and give them specified fogging machines. Nala te katle ani kit getle, fogging machine mo ani kit getle. So, mage request a government ki hai kormo, to give them directions to buy proper and see that Dose, they also help. Dengue cases. Madgaon shaharat, gelle adda dis. Dengue cases ani chicken gunia cases. Yes, sir. Wada da. Mage डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलां म्हणजे हांवच जाणा एक चार पांच पेशंट डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलां आसा दे आर ऑल रायट दे आर नॉट सिरियस दोतोर हांव दोतोरां कडेन उलयलां दोतोर ऑल्सो सेईंग दॅट दे शूड नॉट बी अ प्रॉब्लम पूण प्रॉब्लम कितें जाता जेन्ना एका बिल्डिंगेक एक डेंगू मेळटा न्ही रोखडे लोकांचे फोन येतात की फॉगींग करपाक मनीस धाड आतां फॉगींग करतलो जाल्यार म्युनिसिपाल्टी कडेन थोडे फॉगींग करपाक आसा तुमचे कडेन थोडे पूण आतां पयर कितें केलें फायर ब्रिगेडी कडेन तुमी थोडे लेबर्स फायर ब्रिगेडी कडेन धाडले म्युनिसिपाल्टीक ऑर्डर दिली अमके मनीस फायर ब्रिगेडीक धाडा त्या भशेन वेन मनसून स्टार्ट्स आय थिंक यू शूड गीव डायरेक्शन टू द म्युनिसिपाल्टी टू प्लेस सम वर्कर्स एट द डिस्पोजल ऑफ द अर्बन हेल्थ सेंटर पूण म्युनिसिपाल्टी कडेन ते वन वेर विताल ना आनी सेकंड लोकांची फेथ ना म्युनिसिपाल्टी जे फॉगींग करतले तातूंत हें म्हटलें इट्स अ वेक्टर बोर्न डिजीज सो बेसिकली जळार मारपाक जाय आतां तातूंत एक्सपर्टायज कोणा कडेन आसा हेल्था कडेन आसा तांचो डिमांड सादो आसा तुमीच प्रोविजन करा नाल्यार आमी वर्कर घेता आनी तुमकां धाडटा पुणून फॉगींग जावंक जाय टू क्रिएट सम कॉन्फिडन्स बिल्डींग अमंग द पॉप्युलेशन that government is doing something about this vector borne disease whatever has been suggested will be yes. implemented I will talk to DMA immediately after the questioner and we will take it forward start question 7a rajesh patel sir म्हादय ही आमची सगळ्यांची लायफलाईन असा गोय म्हादय न्हय कडेन कॉम्प्रोमाइज करपाक शकना असे मत कला आणि संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे नुकताले म्हादयचे उदक बऱ्याच वर्सापासून गोंया खातीर येताले देखून जाता तितल्या बेगीन ह्या विशयाचेर कायदेशीर पद्दतीन म्हादय न्हय गोंयांत वळोवची अशी मागणी ताणी केल्या सरकार गेली कितलीक वर्सां पासून म्हादयचो विशय जो आसा तो सेन्सिटिव्हली हँडल करीत आसा आणि म्हणूनच रातकाल सुद्धा आदरणीय आमचे WD मिनिस्टर हेडीन म्हादयी संबंधी तेजो विचार किदें आसा सरकाराचे धोरण किदें आसा हें सविस्तरपणे सभागृहांत मांडिल्लें आसा आमी त्याच मताचे मनीस आसा म्हादय ही सगळ्यांची आमची लायफलायन आसा आणि गोंय त्या म्हादये कडेन कॉम्प्रोमाइज करपाक शकना काही गोष्टी मुखार फाटल्यान घडिल्ल्यो आशिल्ल्यो कोर्टांचे मॅटर आसा आणि तरी आसतना सुद्दां काही गोष्टी घडटात हें लोकशाहीक पुरक अशें न्ही आणि म्हणूनच केंद्र किंवा आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री म्हणू नका किंवा आदरणीय आमचे मंत्री जे आसा ते ह्या दृश्टिकोनांतल्यान लिगल कायदेशीर गोष्टी मांडून जाता तितले आमचे सायडीच्यान कशें आनी आमचे सायडीच्यान वळोवपाचे म्हणून एक विशय आसा की म्हादयचें उदक हें बरेच वर्सां पासून गोंया खातीर येतालें पूण कोणाक जर कसले जर वेगळे जर काही गोष्टी सुचता जाल्यार ते कायदेशीर जी लिगल जे मॅटर जे आसात ते लिगल मॅटराचेर आमचे AG जे आसात ते वेवस्थीत रित्या मांडटले आनी ताजे नंतर कोर्टाक कितें डिसिजन घेवया ताजे नंतर पळोवपाक आभा हेल्थ कार्ड ही केंद्र सरकारान येवजण काडल्या ह्या येवजणे खाला बुधवारा वाळपयच्या भलायकी केंद्रान आभा हेल्थ IDचे शिबीर 108 पंगडान आयोजित केले ह्या शिबिराक लोकांचो बरोच प्रतिसाद आसलो ह्या भलायकी कार्ड करपाक पयशे लागना फकत आधार कार्डा वरवीं नोंद करून लोकांनी हे कार्ड करचे आनी ताचो लाव घेवचो अशें दोतोरांनी सांगले फुडाराक हे कार्ड सगळ्या हॉस्पिटलांनी सक्तीचे करतले अशें तांच्यांनी सांगला
प्लीज कैरी योर आधार कार्ड सो दैट दीज आई डी कार्ड्स कैन बी क्रिएटेड फॉर यू इन द एम्बुलेंस ऑल्सो. वी विल ऑल्सो बी हैविंग वेरियस कैंप्स इन वेरियस हॉस्पिटल्स एंड अदर इंस्टीट्यूशंस टू क्रिएट एज मैनी आभा कार्ड्स एज पॉसिबल सो दैट ईच मेंबर ऑफ द गोवा स्टेट बेनिफिट्स फ्रॉम दीज कार्ड्स. सो काइंडली कोऑपरेट एंड काइंडली कैरी योर आधार कार्ड्स विथ यू वेन एवर यू अटेंड एनी सच कैंप्स. एनी एज लिमिट इज देयर? देयर इज नो एज लिमिट फॉर दिस. And all your in the near future, these ID cards are going to become mandatory for any hospital admission. Like how your Aadhaar cards are mandatory, similarly, all these health ID cards are going to become mandatory for any admission in any hospital all India. आज आमी community health center वाडपड या आमच्या हॉस्पिटलान 108 ची टीम आयली असा. आज आमी आभा ID कॅम्प करत असात. ह्या कॅम्प आमी कित्याक करता? कारण आमचे माननीय पंतप्रधान जे आसात मोदीजी हाणें ऑलरेडी डिक्लेअर केल्लें आसा की वन नेशन वन हेल्थ कार्ड जावपाक जाय. सो हें हेल्थ कार्ड करपाक आज हो कॅम्प आपयल्लो आसा. आनी ह्या हेल्थ कार्डाक लोकांनी येवन आपलो फक्त एक आधार कार्ड नंबर दिवपाक जाय. ताज्या उपरांत तो रजिस्ट्रेशन जाता ताजें, ताका एक OTP येता जो आधार लिंक्ड मोबायल नंबर आसता ताजेर OTP येता आनी ताजें रजिस्ट्रेशन जाता. हे हेल्थ कार्ड जे आमी करतात हे फ्री ऑफ कॉस्ट आसा, हेका पयशे लागना. सो म्हणून आमची 108 टीम आयिल्ली आसा आनी आजच्यान आमी हे कॅम्प सगळ्यांत पयलीं वाळपय क्षेत्रांत घेतलेले आसात. हांगा गरीब दुर्बळ जे लोक आसा तांकां हाचो बऱ्यांतल्या बऱ्यांत फायदो जातलो. आवाज गोंयचो हे बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव प्रणिता रेडकर तुमचो सगळ्यांचो निरोप घेता. फुडल्या खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.